आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। NCTEची मान्यताय मेळ्ळे उपरांत गोंय विद्यापीठ 2025-26 शिक्षणीक वर्सा सावन 4 वर्सांचो एकत्रीत शिक्षण अभ्यासक्रम सुरू करतले। ह्या अभ्यासक्रमा खातीरचो प्रवेश राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA वरवीं जावपी राष्ट्रीय समान प्रवेश परीक्षे वरवीं जातलो। 12वी पास विद्यार्थी ह्या अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज करपाक पात्र आसात। हो अभ्यासक्रम 2025-26 शिक्षणीक सत्रांत वेंचून काडिल्ल्या केंद्रीय आनी राज्य विद्यापीठांनी IIT, NIT, प्रादेशीक शिक्षण संस्था, सरकारी महाविद्यालयांनी हेर मान्यताय प्राप्त संस्थांनी सुरू जातलो। NCET परीक्षा भारतांतल्या 178 शारांनी 13 भाशांनी आनी संगणक आधारीत चांचणी CBT स्वरुपांत जातली। आता ह्या फुडें रेंट काराक परवाने दिवचे ना अशी घोषणा राज्य येरादारी संचालनालयान केल्या। रस्ते सुरक्षा, येरादारी कोंडी आनी नेम पाळप ना हाचे कडेन संबंदीत चिंता लक्षांत घेवन लोकांच्या बऱ्या खातीर हो निर्णय घेतला। अपघातांत सांपडिल्ल्या वाहनांचो विचार केल्यार भाडेपट्टीचेर घेतिल्ल्या वाहनांचो सगळ्यांत चड वांटो आशिल्ल्याचें दिसून आयलां। पर्यटकां कडल्यान जायते फावट सोऱ्याच्या धुंदीन निश्काळजीपणान गाडी चलोवप जाता आनी हाका लागून भिरांकूळ अपघात जातात अशें येरादारी संचालक परिमल अभिषेक हांणी म्हळें। राज्य येरादारी संचालनालयाच्या निर्णयाचे फाटभुंयेर तांणी एक भौशीक सुचोवणी जारी करीत अर्जदारांक रेंट कार परवान्या खातीर कसलेच नवे अर्ज सादर करचे न्हय अशें आवाहन केलां। आता रेंट कारीक लागून जरी पर्यटकांक तांचे सोयी प्रमाण जाय थंय जाय तशें भोंवपाची मेकळीक जरी आसली तरी सोरो वा घुवळे वखदांचे घुवळीन बेकायदेशीरपणान गाडयो चलयिल्ल्यान जायते फावट अपघात घडिल्ल्यान जायत्या जाणांनी जीव वगडायला। पयशांच्या हायसान खाजगी वाहनांय भाड्याक दिवपाचें चलन वाडलां। राज्य येरादारी संचालनालयान हाजेर कारवाय करपाक सुरू केल्ल्यान आतां नव्यो सुचोवण्यो जारी केल्यात। पयलीं असो गुन्यांव करप्यांक 10,000 रुपयांचो दंड करतले, परत नेम मोडल्यार आनीक खर दंडाची वसुली करतले। मजगतीं अंदू पयल्या 2 म्हयन्यांनी येरादारी नेम मोडिल्ल्या 5,010 रेंट कार आनी रेंट बायकांचेर येरादारी खात्यान कारवाय केल्या। हातूंत 1,381 रेंट कॅब आनी 3,629 रेंट बायकांचो आस्पाव आसा। कायद्याची अंमलबजावणी करपाची तांक वाडोवपा खातीर गोंय पुलिसांनी भारतीय न्याय संहिता BNS, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता BNSS आनी भारतीय साक्ष अधिनियम BSA अशा 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांचेर कोंकणींतल्यान प्रशिक्षण अभ्यासक्रम सुरू केल्यात। हे अभ्यासक्रम कर्मयोगी पोर्टलाचेर लेगीत उपलब्ध आशिल्ल्यान कसल्याय संदर्भा खातीर आतां कोंकणी म्हायती उपलब्ध जातली। गोंय पुलिसांनी 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लायले उपरांत गुन्यांवकारांक अटक करपाचें आनी तांकां ख्यास्त दिवपाचें प्रमाण बरेंच वाडलां। 1 जुलय 2024 सावन हे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे लागू जाले। ते उपरांत गोंय पुलिसांनी BNS खाला 1,232 केसी परतून नोंद केल्यात अशी पुलिसांनी म्हायती दिल्या। 23 प्रकरणांत खटले पुराय जाले, न्यायालयांनी निर्णय दिले, जातूंत 21 प्रकरणां दोशी थारलीं। गोंय पुलीस कर्मचाऱ्यांनी 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्या विशीं साबार प्रशिक्षण कार्यावळी घेतल्यात आनी हे संबंदी वेगवेगळी जागृताय सत्रांय चालू आसात अशें ह्या विशींच्या खबरेन म्हळां। गांवगिऱ्या वाठारांत क्रिकेटीक उर्बा दिवपा खातीर जायत्यो सुविधा उपलब्ध करपाचो सरकाराचो यत्न आसा। आंतरराष्ट्रीय दर्जाचें क्रिकेट स्टेडियम दिवचल भागांतूच उबारपा खातीर आमी यत्न करतात अशें खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलें। बतग्राम महोत्सवा निमतान दिवचले आयिल्ले मंत्री गोविंद गावडे हांकां पत्रकारांनी विचारलें तेन्ना तांणी हे विशीं आपली भुमिका स्पश्ट केली। BCCIचे समितीचे रोहन देसाय हाची निवड जावप हें गोंयच्या क्रिकेट मळार म्हत्वाची घडणूक आसा अशें मंत्री गावडे हांणी सांगलें। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे खाला गोंयांत 34,000 कारागीर नोंद जाल्यात। तातूंतल्या 4,000 जाणांनी 18 मळांचेर आपलें शिक्षण पुराय केलां, पूण प्रशिक्षण पुराय केल्ल्यांनी रिणा खातीर अर्ज केल्ल्या 4,000 कारागिरां मदल्या फक्त 115 जाणांक हे येवजणे खाला रीण मेळ्ळां। सगळ्यांत चड मागणी शिंपी वेवसायांत आसा। ह्या मळार 18,000 जाणांनी नोंदणी केल्या अशी माहिती हस्तकला कापड खात्यान दिल्या। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे खाला जे पारंपारीक वेवसाय आसात तांकां उर्बा दिवपा खातीर ह्या वेवसायांतल्या मळार सरकार तांकां प्रशिक्षण दिवन तांचे कुशळटाय उदरगतीचेर काम करता। गोंयांत ही येवजण चालीक लावपा खातीर केंद्रान हस्तकला कापड खात्याक नोडल एजन्सी नेमला। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राचें फुडलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आज सांज वेळा 7 विसांक।